महिन्या आदी नाकेरी बेतूल आर्म्स अँड एम्युनिशन गुदावांत ब्लास्ट जाल्लो। हे प्रकरण कोर्टांत पाविल्ले। गुदावांत बाकी आशिल्लो माल पावसा आदी सुवातेवेल्यान खाली करपाची न्यायालयान ऑर्डरय दिल्ली। अजून मेरेन त्या बंकरांत आशिल्लो माल नितळ करूंक नाशिल्ल्यान तांकां केपें कोर्टान बंकर खाली करपाची ऑर्डर दिल्या। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। एप्रिल म्हयन्याक जो ब्लास्ट जो आसा वो नाकेरी बेतूल हांगा जाल्लो आनी हितूंक आर्म्स एम्युनिशनाचो जो पावडर आसा वो थंय डंप करून दवरले कडेन आसलो आनी थंय 2 गुदांव आसले। ह्या गुदांव बांदपाक एक सुद्दां परमिशन त्या कंपनीन ऑथॉरिटी कडेन घेतलें ना। इलिगली थंय 2 जे बंकर्स आसात ते उबारले आनी तितूंत आर्म्स एंड एम्युनिशन स्टोर करून दवरले। तेन्ना एक जो आर्म्स एंड एम्युनिशनाचो जो एम्युनिशन आसा जो पावडर आसा दारुगोळा म्हणटात हेजो एक गुदांव जो आसा वो ब्लास्ट जालो आनी दुसरी हितूंक तसोच उरलो। पूण ऑथॉरिटीन मात सुद्दां कोणाक कळपा दिना की दुसऱ्या हितूंक पावडर फूल स्टोरेज केले कडेन आस म्हणून। आनीक ते जातरीक जायती बोवाळ जालो, जायती एजिटेशन जाली। लास्ट ही केस जी आसा ही कोर्टा पावली। केपेंची कोर्टान आज एक ऑर्डर पास केले कडेन आसा आनी ती म्हणली जाल्यार तांकां सांगले कडेन आसा हे इलिगल आनी तुमी बेगीच्या बेगीन जो दुसरी तुमकां डंप आसा वो बेगीच्या बेगीन तुमकां काडचो म्हणत। कित्याक हे इन्सिडेंट असो जालो की थंयचे लोकांली घराच्या हारशे दारां सुद्दां हाल्लीं, हारशी फुटोन गेले, पूण ऑथॉरिटीन 1 रुपयाची काम म्हण तें केलें ना, कांयच केलें ना। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।